तुमकां आमी पयलींय सांगिल्लें आसा की पावस काबार जाता तशी सगळीं वास्कोंतलीं कामां सुरवात जातली. कालूच आमी दीपक नायक हाच्या वॉर्डान एक काम स्टार्ट केलें. आज हांगा सिटी कावन्सिलर शम्मी साळकार हाच्या वॉर्डान आज हें काम स्टार्ट करता आमी. आनी हें जे स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आमी करतात म्हणजे खंयच फ्लडींग जावचें न्ही ते विचार करूनच ज्यो ओल्ड आसा, ज्यो चॉकअप जाल्ल्यो आसा, ज्यो ब्लॉक्ड आसा त्यो सगळ्यो आमी नव्यो घेतल्या. तुमी हें पयलें पयर आमी स्टार्ट केल्लें, ही एक क्रॉस ड्रेन जाल्या, हांगा पयलीं क्रॉस ड्रेन नाशिल्ली, ही एक नवी आमी घेतल्या. आनी अशें करून टोटली ह्या सिटी भितर जाता तितले क्रॉस ड्रेन्स घालून पयलीं तुमकां खबर आसतली पयलीं सदांच फ्लडींग जातालें. असल्यो एक एक स्टॉर्म वॉटर ड्रेन करून आज तुमी फ्लडींग पळयना आनी तें आनी फुडें जावचें न्ही हाच्या खातीर आमी सगळ्या कडेन स्टॉर्म वॉटर ड्रेन घेतला. 11 लाखाचें हें काम आसा आनी हाज्या मागीर म्हाका दिसता सिटीनूच अरावंड 6 ते 7 कामां स्टार्ट जातली. सो 24 वॉर्डा भितर आज डेवलपमेंट चालू आसा आनी ऑनरेबल CM आमचो प्रमोद सावंत सर हाणें आमकां फूल सपोर्ट दिला आनी आमकां बरें पडलां. म्हणजे कालूय सांगिल्लें हांवें की आमकां MLA lead फंड म्हूण जो दिला फर्स्ट टायम खंयच्याच गव्हर्मेंटान करूं नाशिल्लो, एक 2.5 कोटीचो फंड आमकां गव्हर्मेंटान दिला. म्हणजे खंय खंय आमी पावूंक शकना नाल्यार बारीक बारीक गोश्टी ज्यो आमकां एकदां अर्जंट करच्यो पडटा त्यो आमी ह्या फंडांतसून घेवन जाता तितलें फास्ट आमी डेवलपमेंट चालू आसा. आनी त्या खातीर ऑनरेबल CMाचो आमचो UD minister Vishwajit Rane हाजें देव बरें करूं म्हणटा. रोखडेच आनी 15 दिसां भितर आमी स्वतंत्र पार्क जो आसा तो ब्युटिफिकेशन स्टार्ट करता. बायणाचें गार्डन परवा मिटींग आसा, म्हणजे परवा मिटींग इतल्याच खातीर की केन्ना स्टार्ट करपाचें तें वर्क ऑर्डर बी सगळी दिल्ली आसा, कॉन्ट्रॅक्टर सगळो रेडी आसा. सो ही 2-4 कामां आसा ती प्रायोरिटीचेर इमिडिएटली स्टार्ट जातली. आनी जे आमी पयलींय सांगिल्लें आसा पावस जातकूच सगळे कामां स्टार्ट जातली ती तुमकां सुरवात जाता आसतना दिसता. रस्ते जे थोडे पाड जाल्ले दिसता तेय बी रस्तेय बी सगळे सुरळीत जातले. बरी उमेदी दीस चलता आमच्या मुन्सिपालिटीचे, कित्याक मोदेन आमी 3 टर्मान आतां ही तिसरी आमची कामां चालू आनी खास करून आमी सिटीन जास्ती भर दिला. 70-80 लाखाची तरी कामां खाली सिटीनूच आसा, तितून पेवर्स आसा, गटर आसा. मॅक्झिमम आमी सगळे कावन्सिलर जितले 24-25 कावन्सिलर सगळ्यांक तेंच्या बाबडे कितले तांकां जाता तितले सगळ्यांक आमी हेल्प केला. कित्याक गेली कितलीच वर्सां जालीं अशी कामां जाली नासली पूण ती आयता घडून येयल्या. खरेंच हांव म्हणटा आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे देव बरें करूं म्हणटा, आमचो UD minister Vishwajit राणेचे देव बरें करूं म्हणटा, आमचे खास करून आमचे आमदार वास्कोचे आनी मोविन सर हेंच्यांनी खूब हातभार लायलो ही कामां आमची पास करून हाडपाक. कित्याक आमी जेन्ना फायले धाडटा पणजे तेन्ना ते पास जावपा खातीर कित्याक फंडाचो बीन सगळो इंतजाम करूंक पडटा. म्हूण खरेंच मनाक आजून देव बरें करूं म्हणटा MLA दादीचे आनी मोविन सराचे तेंच्यांनी हो हातभार लायलो म्हणून आयज सगळ्या 25 वॉर्डांनी कामां जाता. कालूच दीपकाच्या वॉर्डान 12-15 लाखाचें काम जालें आनी आयज वास्को सिटीचें आयज दुसरें काम. म्हणल्यार येणाऱ्या ह्या 6 म्हयन्यान तुमकां प्रत्येक वॉर्डान एक बरें फुटपाथ आनी बरें गटर जातलें. आमी आज जंय आसा ताच्या रस्त्याच्या त्या वटेन म्हणजे चेस बिल्डिंगेच्या फुडें एंटायर स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आनी पेवर्स आमी काम घेतिल्लें तें ऑलमोस्ट तुमी पळयलां कंप्लीट जावपाच्या मार्गार आसा. आतां आमी new Panchayat to Kalpana hotel to हो फूल स्ट्रेच आमी reconstruction of storm water drain आनी पेवर्साचें काम घेतलें. ही सगळी गटर्स जी आसा ती एक डायलॅपिडेटेड कंडिशनान आशिल्ली, चोक जाल्ली, कोलॅप्स जाल्ली. ही सगळी गटर्स आनी जी जी नवी बांदपा जाय तें सगळें काम आमी सिटींतल्यान हातान घेतलां. सिटीचेर सदांच आमी ड्रेन्स हें आशिल्ल्या कारणान चड फोकस आसा आनी हाज्या बरोबरूच आतां खुबशीं कामां TJSB बँकेच्या फुडें जावं वास्को स्क्वेराच्या फुडें वेरेंकर हॉस्पिटलाच्या त्या सायडीन अशी खुबशे जागे जे जंय उदक साचता, बारीक बारीक उदक साचतालें तें सगळें एलिमिनेट करपा खातीर आमचीं कामां चालू आसा. देव बरें करूं म्हणटा आमचे MLA दादी साळकर, आमचे UD minister Vishwajit Rane आनी सगळे आमकां कंटिन्युअसली सपोर्ट करपी आमचे ऑनरेबल CM doctor Pramod Sawant, कित्याक आमकां तांणी कंटिन्युअसली फंडान सपोर्ट दिला. तुमी पळयलां आसतलें ह्या फावटी वास्को परत एकदां अजिबात फ्लडींग जालें ना, कित्याक एज कावन्सिलर तांणी जी क्रॉस ड्रेन्साची कामां हातान घेतली ती हांवें कंटिन्यू केल्या आनी क्रॉस ड्रेन्साच्या कारणान खंय तरी स्मूथ फ्लो ऑफ वॉटर म्हणजे 17 मेक सुद्दां जेन्ना पावस आयलो तेन्ना we were prepared की उदकाचो नॉर्मली कशें आसा बेगीन पावस जाल्यार समटायम्स जर म्हणून ह्या फावटी सगळे क्रॉस ड्रेन जातात घेतिल्ल्यान डिसिल्टींग वेवस्थीत जाल्ल्यान सगळीं कामां हें जालें. तशीच आमी आतां ह्या येता त्या दिसांनी खुबशीं आनी कामां हातान घेवपाची.